नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आमी गजाल करतले ती म्हटल्यारूच फोंडेची. फोंडे आमी म्हटलो म्हणटकीर फोंडे आमकां तालुका म्हटलो की 4 मतदारसंघ येता. हे 4 मतदारसंघा भितर फोंड्याचो मतदारसंघ आसा हो आमचो मेन मतदारसंघ इतल्याच खातीर की सरावंडींग जे मतदारसंघ आसा तेंची जर कितें कामां आसलीं जाल्यार मेन सिटी म्हणटा ती आमची फोंडा जाता. हांगासर आयडी हॉस्पिटल आसा. हांगासर जाय त्यो साधन सुविधा जर गांवांनी जर डॉक्टर नासत जाल्यार ते खास डॉक्टरां खातीर आमकां फोंड्या येवचें पडटा. कितें बाजार करतलो आसत जाल्यार फोंड्या येवचो पडटा. पुणून फोंडेची जर आमी परिस्थिती पळयली आसत जाल्यार फोंडेची परिस्थिती आमी जर सायनबोर्ड जर घेतले आसत जाल्यार सातत्यान सायनबोर्डाचेर आवाज करता आसतना आमकां दिश्टी पडटा तो विराज सप्रे, जो फोंडेचो जो सोशल वर्कर जो आसा. कारण हेका आमी इतलेच खातीर हेजे आमी नांव घेतले कारण तो बारीक सारीक कसलेय जरी प्रश्न आसले फोंड्यात जाल्यार तो ते प्रश्न जे आसा हे हायलायट करता, लोकां मुखार हाडटा आणि मागीरूच सरकारी यंत्रणेक जे आसा ही जाग येता. आमी सरकारी यंत्रणेक जाग येता इतल्याच खातीर म्हणटले कारण पयर एक अशाच पद्दतीचो म्युन्सिपालिटीच्या सारको ऑपोजिट एक सायनबोर्ड आसा. स्ट्रेट आयलो काय ती नो एंट्री, सकल्यान आमकां लेफ्ट घेवन येवचो पडटा डायरेक्ट पोंडा येतलो जाल्यार. पूण थंय जो बोर्ड आशिल्लो तो एका हॉटेलान, त्या हॉटेलान ते आपलो बोर्ड हाडून लायलो, जो पयलींचो जो म्युन्सिपालिटीचो म्हणजेच पीडब्ल्यूडीचो म्युन्सिपालिटी करता आनी पीडब्ल्यूडीक दिता आनी पीडब्ल्यूडी मागीर तो बोर्ड जो आसा हो इन्स्टॉल करता. ते दोन्ही बोर्ड थंयच्यान चोरयेक गेल्या अशेंच म्हणटले आमी कारण ते बोर्ड थंय आज ना. थंय बोर्ड तो थंय एक बोर्ड आशिल्लो, त्या नवो बोर्ड हाडून मारलो आनी त्या बोर्डाचेर एका हॉटेलान आपली एडवर्टायजमेंट घातली आणि तेजो सामको नकाशो चेंज करून उडयलो. मागीर जे फोंडेचे जे सोशल वर्कर आसा विराज सप्रे हाणें तो लोकां मुखार हाडलो. मागीर हेचेर जायते बोवाळ जाल्यो. मागीर फोंड्या म्युन्सिपालिटीचो सीओ जो आसा हाणें हेची दखल घेतली. सीपी जो आसा चेअरपर्सन वीर ढवळीकार हाणेंय बी तेजेर ताबडतोब लक्ष घालून तो बोर्ड जो आसा हो थंयच्यान काडलो. आता फोंड्या म्युन्सिपालिटीन कंप्लेन केल्ली आसात की थंयचे जे 2 बोर्ड जे आसा, ज्या प्रमाणे आमी माहिती काडलेली आसात त्या माहिती प्रमाणे एक बोर्ड जो आसा हो 8,000चो बोर्ड, म्हणजे अशे थंय 2 बोर्ड आशिल्ले. 8-8 16,000चे 2 बोर्ड आशिल्ले. म्हणटकीर 16,000 जाता तेंचे 2 बोर्डांचे. सो खंय तरी हे जी वसुली जी आसा ही ज्या मनशान थंय हे कृत्य केल्लें आसा आपलो बोर्ड लावन थंय तेका फायन घालपाची गरज आसा. तेणे जर ही काम केल्लें आसत जाल्यार तेची स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा. तशेंच जर धरलें आसत जाल्यार आयजूच एक तेणें आनी एक प्रश्न हायलायट केला तो म्हटल्यार आयडी कडेन वयता आसतना थंय खंयच पोस्टर म्हणटा ते आमकां दिश्टी पडनात. कसले पोस्टर तर सायनबोर्डाचे. सायनबोर्ड आमकां खंय दिश्टी पडना. आयडीन कशें वचप, मडगांव कशें वचप, सो कोवळ्या कशें वचप, हे बोर्ड जे आसा हे खंय तरी दुर्लक्षीत जाल्ले आसात आनी थंय आमकां बोर्ड दिश्टी पडना. आमकां बोर्ड दिसता फक्त एकीच कडेन तें म्हटल्यारूच इलेक्ट्रिसिटीचे पोल जे आसा. ह्या इलेक्ट्रिसिटीच्या पोलांचेर फाटल्या दिसांनी आमी न्यूज डेलीन एक रिपोर्ट केल्लो तो म्हटल्यारूच की हे बोर्ड जे आसा हे थंयच्यान म्युन्सिपालिटीक कितें फायदो आसा काय कितें. बरें, काही गजाली अश्यो आसता की सगळ्योच गजाली फायद्या खातीर पळोवप आसना. कारण इलेक्ट्रिसिटी पोलाचेर जर वयर चडटलो आसत जाल्यार त्या कामगाराक कितले त्रास जाता, कितल्यो यातना भोगच्यो पडटा ह्यो म्हाका दिसता त्या कामगाराकूच खबर आसतली. ते कामगार जे आसा हे कॅमेरा मुखार उलयना कारण कित्याक तर ते गव्हर्नमेंट सर्वंट. फाल्यां सकाळी ते जर उलयले आसत जाल्यार हेच पॉलिटिशियन जे आसा हे तेका काडटले, ट्रान्सफर मारतले जावं आनी कितें तेचे वेगळे वेगळे तरेन तेंकां त्रास करतले. सो तेय बाबडे उलोवपाक वचना. पूण जर तर म्युन्सिपालिटीन हेचेर लक्ष घालून जर ह्यो कांय गजाली जर जाग्यार घातलेल्यो आसत जाल्यार म्हाका दिसता सोशल वर्कर जे आसता तांकां ही कामां करची पडची ना. जावं मिडियाक जो आसा ही उक्ताड्यार हाडपाक म्हाका दिसता चड कश्ट पडटा. कारण कश्ट इतल्याच खातीर पडटा कारण जेन्ना जेन्ना आमी आवाज करता तेन्ना तेन्ना ते गजालीचेर उजवाड घालता आनी उजवाड घातल्या उपरांत ती कामां जी आसा ही करून पडटा. सो हे बोर्ड जे आसा हे आयज तेंच्यांनी काडलेले आसात. सायनबोर्ड जे आसा जे इलेक्ट्रिसिटी पोलाचेर जे आमी हायलायट केल्ली न्यूज आमी मुद्दामून सांगता. मागीर आमी जो आपलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो जो आसा हाजी आमी बायट घेतली.
ताजे कडल्यान जाणा जावन घेतले, म्युन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन आहा तेजे कडल्यान जाणा जावन घेतले, सीओ आसा सीओ कडल्यान जाणा जावन घेतले आणि सीओन आमकां सांगलेले आसा जावं चेअरपर्सनान सांगलेले आसा ते आयचे आयज आमी जे बोर्ड जे आसा हे रिमूव्ह करून उडयता म्हणून आणि तेंच्यांनी काम स्टार्ट केल्ले आसा आणि ते बोर्ड जे आसा हे तेंच्यांनी रिमूव्ह केल्ले आसात. म्हणजेच खंय तरी मिडिया उलयता जावं सोशल वर्कर उलयता, सोशल वर्कर म्हणून थोडे सोशल वर्कर जे विराज सप्रे सारकिल्ले आसा हे ग्राउंड लेवलाचेर देवन काम करता. बाकीचे सोशल वर्कर आमकां त्या पद्दतीन तशे फोंड्या आमकां कोण दिश्टी पडना. पळयत रावात, हांव दिनेश नायक, फोंड्या.